नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. कोविडाच्या काळा उपरांत आतां गोंयांत पयली भशेनूच पर्यटक येवपाक लागल्यात अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. पर्यटन थळांनी भोंवपी दलालां आड कडक कायदो चालीक लायात अशी मागणी आमदार मायकल लोबो हांणी केल्या. नगर नियोजन खात्याच्या प्रस्नाचो जाप दिता आसतना विशय न्यायप्रविश्ट आसा अशें सांगून नगर नियोजन खात्याचो मंत्री प्रस्नाक जाप दिवचे टाळटा असो आरोप करीत विरोधकांनी ह्या सभाघरांत बोवाळ घालो. बेवारस आशिल्ल्यो जमनी सरकार लाटपाक सोदता असो आरोप काँग्रेसीचे ज्येश्ठ आमदार कार्लोस फरेरा हांणी केलो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हो आरोप न्हयकारला. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी गुंगी दिवपी विभागूय सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटलांत दवरचो अशी मागणी संकल्प आमोणकार हांणी केल्या. आतां पुराय खबरो. गोंयांत येवपी पर्यटकांचो आंकडो उणो जावंक ना. कोविडाच्या काळांत गोंयांत येवपी पर्यटकांचो आंकडो देंविल्लो खरो, मात कोविडाच्या काळा उपरांत आतां गोंयांत पयली भशेनूच पर्यटक येवपाक लागल्यात अशी माहिती मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिली. हे शिवाय रस्तो, रेल्वे तशेंच उदका मार्गा वरवीं पर्यटक येतात. तांची आंकडेवारी सध्या तरी पर्यटन खात्या कडेन ना. गोंयच्या दोनूय विमानतळावेल्यान सध्या दर दिसा 180 विमानां येवच करतात अशी माहिती ह्या वेळार मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिली. कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी गोंयांत येवपी पर्यटकांचो आंकडो देंवला. ही परिस्थिती सुदारपाक गोंय पर्यटन खात्यान कितें पावलां उबारल्यात असो प्रस्न पर्यटन खात्याचे मंत्री रोहन खंवटे हांकां केल्लो. पर्यटन थळांनी भोंवपी दलाल पर्यटकांक हायस दाखोवन 20 ते 25 हजाराची पॅकेजी दिवन तांकां लुटतात. तशेंच पुलिसांनी ह्या दलालांक फायन मारल्यार कांयच न्ही कशें भरतात. तांचे आड कडक कायदो चालीक लायात अशी मागणी ह्या वेळार मायकल लोबो हांणी केली. तशेंच युरोपियन पर्यटकां कडेन गोंयांत येवपाक आकर्शीत करपाक व्हिजा ऑन अरायव्हल तशेंच डिजिटल नोमॅड व्हिजा सेवा सुरू करात. हे विशीं गोंयच्या पर्यटन मतदारसंघ खासा करून दर्यादेग पर्यटन वाठारांत आशिल्ल्या लोकप्रतिनिधींचे शिष्टमंडळ केंद्र सरकारा कडेन व्हरून हो विशय सुटावो करचो अशी मागणी ह्या वेळार मायकल लोबो हांणी केली. नगर नियोजन खात्याच्या प्रस्नाचो जापो दिवच्या बदला हो विशय न्यायप्रविश्ट आसा अशें निमतां सांगून नगर नियोजन खात्याचो मंत्री विधानसभेत विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दिवचे टाळटा असो आरोप करीत विरोधकांनी आयज प्रस्नोत्तराच्या वेळात सभाघरांत बोवाळ घालो. नगर नियोजन कलम 39A ह्या विशयाचेर विरोधी पक्ष फुडारी हांणी विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दिवंक नाशिल्ल्यान उपरांत सभाघरांत वातावरण तापलें. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव सयत कार्लोस फरेरा, आमदार वेंजी विएगस, विरेश बोरकार, क्रुज सिल्वा, विजय सरदेसाय हांणी सभापतीच्या आसना मुखार वचून पयली प्रस्नाच्यो जापो मंत्र्यान दिवच्यो म्हणीत बोवाळ घालो. जाल्यार मंत्री विश्वजीत राणे हांणी परत एकदा विशय न्यायप्रविश्ट आशिल्ल्यान जाप दिवपाक शकना अशें म्हणून विरोधकांची मागणी अमान्य केली. उपरांत विरोधकांनी सभापती आसना मुखार दिमीर बसून मागणी मान्य करची अशें म्हणीत सभाघरांत बोवाळ वाडयलो. विरोधकांच्या ह्या बोवाळान सभाघराचें कामकाज चलोवपाक दिना म्हूण उपरांत सभापती रमेश तवडकार हांणी सभाघर 10 मिनटां खातीर स्थगीत केलें. जाल्यार 1 मिनटा उपरांत सभाघराचें कामकाज परत सुरू जातकच विरोधकांनी सभाघराचें कामकाज चलोवपाक दिवचें अशें सांगून विरोधकांची समज सभापतीन काडले उपरांत कामकाज सुरू जालें. गोवा राज्य कला आनी संस्कृती संचालनालया वतीन रवींद्र भवन काणकोणा हांगा 5 दिसांचे बहुभाशीक नाट्य महोत्सवाचें आयोजन करतले. पश्चिम क्षेत्र सांस्कृतीक केंद्र उदयपूर हांच्या सहकार्यान जावपी ह्या महोत्सवात गोंया सयत देशभरांतल्यो नामांकीत संस्था, दिग्दर्शक, कलाकार आनी तंत्रज्ञ वांटेकार जातले. ह्या महोत्सवाचें उक्तावण येता त्या शेनवारा 26 जुलैक सांजे 6:30 मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जातलें अशी माहिती सभापती रमेश तवडकार हांणी परवरी घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिली. ते उपरांत ह्या महोत्सवात मराठी, हिंदी नाट्यकृती तशेंच तियात्र पळोवपाची सुवर्ण संदी गोमंतकीय रसिकांक मेळटली. 20 तारखेर मराठी नाटक आसतलें, पालशेची विहीर, आणि 27 तारखेर संक्रमण हे हिंदी नाटक आसतलें, 28 तारखेर पुणे कोंकणी तियात्र आसतलें, 29 तारखेर कर्ण हे मुंबईचे एका संस्थेचे हिंदी नाटक आसतलें, आणि तशेंच 30 तारखेर बायना का आयना हे मराठी नाटक आसतलें. अशे तरेची 26, 27, 28, 29, 30 अशे तरेची नाटकां आनी ताचो आस्वाद केवळ काणकोणचेच लोक न्ही, बाकीच्या लोकांनी घेवचो. कला आनी संस्कृती संचालनालया वतीन कला आनी संस्कृतीचे जतन आनी संवर्धनाक वेगवेगळे उपक्रम तशेंच नाट्य विशयांचे उपक्रम राबयतात. ताचोच एक भाग म्हणून हो नाट्य महोत्सव ह्या वर्सा काणकोणा जाता. वारस नाशिल्ल्या मालमत्तेच्या कायद्याक लागून विरोधकांनी आयज सभाघरांत बोवाळ घालो. बेवारस आशिल्ल्यो जमनी सरकार लाटपाक सोदता असो आरोप काँग्रेसीचे ज्येश्ठ आमदार कार्लोस फरेरा हांणी ह्या वेळार केलो. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आमदार फरेरा हांणी केल्लो आरोप न्हयकारत आमदार फरेरा सरकाराची बदनामी करता अशें म्हळें. जमनी लाटपी प्रकरण लक्षांत येतकच सरकारान SIT स्थापन करून जमीन हडप प्रकरणांत आड कडक कारवाय केल्या. SIT वरवीं अजून मेरेन 22 प्रकरणांचो तपास पुराय जाला, जाल्यार 30 प्रकरणां चलतात. अजून मेरेन 41 जाणांक अटक केल्या. जे दोशी थारल्यात तांचेर कारवाय लेगीत जाल्या. सरकार जमनी लाटपाक सोदता ह्या आमदार फरेरा हांणी केल्ल्या आरोपांत कांयच तथ्य ना अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. आमदार निलेश काब्राल हांणी लक्षवेधी सुचने वेळार बेवारस तशेंच विदेशांत काम करपी गोंयकारांच्यो जमनी सरकार लाटपाक सोदता अशें म्हूण एक व्हिडिओ व्हायरल जाता अशें लक्षवेधी सुचने वेळार सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. ह्या वेळार महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी आमदार कार्लोस फरेरा हांणी एका व्हिडिओंतल्यान हे संबंदीत आरोप केल्यात, पूण फरेरान केल्या ह्या आरोपांत कांयच तथ्य ना, तो लोकांची दिशाभूल करपी व्हिडिओ आसा अशें म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. ऑटिझम आशिल्ल्या दुयेंतींक गोंय वैजकी महाविद्यालयांत उपचार घेतना सध्या गुंगी घेवपाक जीएमसीच्या पोरण्या बिल्डिंगेंत वचचें पडटा. उपरांत सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटलांत येवन फुडले उपचार घेवचे पडटा. जरी गुंगी दुयेंतीक लागली ना जाल्यार परत गुंगी घेवपाक पोरण्या जीएमसीत वचचें पडटा आनी परत यो वच करप शक्य नासता. ताका लागून भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी गुंगी दिवपी विभागूय सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटलांत दवरचो अशी मागणी शुन्य वराक संकल्प आमोणकार हांणी केली. जाल्यार आमदार जी तारोलकार हांणी रस्त्यार हिडगी गोरवां बसता आशिल्ल्यान अपघाताचें प्रमाण वाडलां. गोरवां उक्ताडार सुटपी गोरवांच्या धन्य आड कडक कारवाय करची अशी मागणी केली. आमदार वेंजी वेगश हांणी बाणावली मतदारसंघांतल्या दर्यादेग वाठारांत जमनीच्या दुपाचो प्रस्न परत उपरासूंक लागला हे सभागृहाचे नदरेक हाडून दिले. सालिगांव हांगा विजेचो टॉवर शेतांत मातयेचो भराव घालून व्हेल्ल्यान लोक भियेल्यात. हाचे विशीं आमदार कार्लोस फरेरा हांणी वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांकां विचारिल्ल्या प्रस्नाक तांणी जाप दिली. Anxiety in the minds of the public where electricity department is erecting towers for 22 kV electric power line to Saligaon, especially in paddy fields or low-lying lands. There is no board being put up indicating the work being undertaken, time frame within which is to be commenced and completed, especially when it involves landfilling and the time frame for removal of the landfilling were done. Steps the government intends to take in this regard. Sarvajna Mashay is very important substation as far as तुमचे ज्यो 7 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा इन्क्लुडिंग पेडणे हांचे खातीर आनी हें काम आमी डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट करता. माननीय राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांकां निरोप दिवपाक आयज तांच्या मूळ गांवां म्हणजेच केरळांतल्या ते कलिकत हांगा वतले. तांच्या मूळ गांवाक वचचे आदीं राज्यपाल अर्थीक मदत वितरण कार्यक्रमात सहभागी जाले. फाटल्या 5 वर्सांत राना खात्यान राज्यांत 23,000 वयर झाडां कापपाक मान्यताय दिल्या. केंद्रीय राना मंत्रालयान राना विशीं जो अहवाल दिला तातूंतलो गोंयचो हरीत वाठार उणो जाला असो उल्लेख ना. हरीत वाठार वाडचो म्हणून उपाय येवजण्यो लेगीत तांणी सुचोवंक ना. राना खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी कार्लोस फरेरा आनी विजय सरदेसाय हांकां ही लेखी जाप दिली. हरीत वाठार उणो जाल्ल्यान गोंयच्या सैमाचेर वा उदकाच्या साठ्याचेर कितलो प्रमाणात परिणाम जाला हें सांगप शक्य जावचें ना. सरकारान हाचो एजन्सी वरवीं अभ्यास करूंक ना अशें राना खात्याच्या मंत्र्यांनी सांगलें. अखिल भारतीय भौतिकशास्त्र शिक्षक संघटनेच्या गोंय फांट्यान राज्यांतल्या भौतिकशास्त्र शिक्षकां खातीर भौतिकशास्त्र शिक्षकांक सक्षम करात ह्या विशयावयली एका दिसाची कार्यशाळा 8 ऑगस्टाक सकाळी 9:30 ते सांजे 5:30 मेरेन परवरी दवरल्या. नामनेचे भौतिकशास्त्रज्ञ पद्मश्री प्राध्यापक HC वर्मा मार्गदर्शन करतले. सरकारी तशेंच अनुदानीत उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्या सगळ्या भौतिकशास्त्र विशयाच्या शिक्षकांनी ह्या कार्यशाळेक हजर रावचें अशें आवाहन अखिल भारतीय भौतिकशास्त्र शिक्षक संघटनेच्या गोंय फांट्याची सचीव डॉ. रेश्मा राव तरदेसाय हांणी केलां. दवर्ली दिकरपाल पंचायतीच्या वाठारांत येवपी सुमार 175 बेकायदेशीर बांदकामाच्या आड मुंबय उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण पंचायतीन नोटीस धाडल्या. दवर्लीचे सरपंच साईश राजाध्यक्ष हांणी म्हायती दिली. आयज सरपंच राज्याध्यक्ष आनी हेर पंच वांगड्यां सयत ह्या बेकायदेशीर बांदकामाची पळोवणी केली. ही बेकायदेशीर बांदकामां आनी विस्तार घरमालकांनी स्वता जावन मोडचे हे खातीर 10 दिसां आदीं आमी तांकां नोटीस दिली. त्या उपरांत परिस्थिती कशी आसा तें पळोवपा खातीर आयज पळोवणी केली अशें तांणी सांगलें. 7 वर्सां परस चड काळ दिसवड्याचेर कामाक आशिल्ल्या कामगारांक हे फुडें अस्थायी कामगार म्हणून कामाक घेवचे अशे तरेचो निर्णय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी घेतिल्ल्यान आयज केपे पालिकेच्या बसकेंत तांचो अभिनंदन करपाचो थाराव नगराध्यक्ष दिपाली नायक हांच्या येजमानके खाला मान्य केलो. ह्या निर्णयाक लागून केपे पालिकेंत दिसवड्याचेर काम करपी उणेच 40 कामगारांक फायदो जातलो. रेडियंट स्पोर्ट्स क्लबान गोवा बॅडमिंटन असोसिएशनाच्या सहकार्यान घेतिल्ल्या राज्य पांवड्यावेल्या मानांकन बॅडमिंटन सर्तीत 15 वर्सां सकयल्या चल्यांच्या एकोळीत उमर शेख आनी अतिंद्र गांवकार तर 17 वर्सां सकयल्या सर्तीत अद्वैत बाळकृष्णन आनी आरुष पाऊसकर हांणी निमणी फेरी गाठली. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 28.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 23.4 डिग्री सेल्सियस. राज्यात फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणात पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी आतां खबरो सोंपचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. कोविडाच्या काळा उपरांत आतां गोंयांत पयलीं भशेनूच पर्यटक येवपाक लागल्यात अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. पर्यटन थळांनी भोंवपी दलालां आड कडक कायदो चालीक लायात अशी मागणी आमदार मायकल लोबो हांणी केल्या. बेवारस आशिल्ल्यो जमनी सरकार लाटपाक सोदता असो आरोप काँग्रेसीचे ज्येश्ठ आमदार कार्लोस फरेरा हांणी केला. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी हो आरोप न्हयकारला. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी गुंगी दिवपी विभागूय सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटलांत दवरचो अशी मागणी संकल्प आमोणकार हांणी केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.